नमस्कार, माझे नाव रामकृष्ण जल्मी. गावडा कुणबी वेली धनगर फेडरेशनाचो हांव उपाध्यक्ष आणि अनेक वर्सांपासून ह्या सोशल मुवमेंट आसा. दुसरे आसा ते एडवोकेट पालकर जे आसात ते आमच्या गांवविधाचे एक्स प्रेसिडेंट आणि आतांचे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर. दुसरे आसा ते गोविंद शिरोडकार जे गावडा कुणबी धनगर फेडरेशनचे प्रेसिडेंट आसा. मागीर हर्षा वाडकर आसात, हरी गावडे आसात, मागीर सिद्धेश गांवकर आसा, कायतान आसात, मागीर एडवोकेट जोसेफ वाज आसात, विनायक आसा, शैलेश आसा, अभिजीत आसा हांगसर एक्स पंच आणि आतांचो पंच. असे हे गांवविध फेडरेशनचे आमचे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर्स आमी तुमच्या समोर आयल्या. तर भावानो, काल जो रामा काणकोणकराचेर जो एटॅक जालो ताका लागून आमची गांवविध म्हणून भुमिका आसा ती तुमच्या समोर मांडपाक आयिल्ली आसा. गेली काल इन्सिडंट जाले त्या पासून आजपर्यंत आता सकाळी मोर्चे पासून हे सगळे ग्रुप आमचो तेंचे बरोबर हांगसर मुवमेंटां आसा. तर कितें जालां तर गावडा कुणबी वेली धनगर फेडरेशन गेली अनेक वर्सां आमी काम करताले की आमच्या समाजाक जो कॉन्स्टिट्युशनल रायट जायो तो मेळपाक जाय म्हणून, आमकां रिजर्वेशन जाय म्हणून किंवा रिप्रेझेंटेशन म्हणटा ताका ते जाय म्हणून. तर 2003 एक लाँग बॅटलांतल्यान म्हणजे टेक्निकल बॅटलांतल्यान आमकां 2003 रिकॉग्निशन मेळ्ळें की आमी गावडा कुणबी वेली हे एसटी समाजांत पडटा, शेड्यूल ट्रायब समाजांत पडटा म्हणून. आनी आतां हो इम्प्लिमेंटेशन पार्ट जो आशिल्लो तो अजून पर्यंत जावना. पूण आतां कितें जालां, हे जे ओरिजिनल गोवन्स आसा म्हणजे गावडा कुणबी वेली आनी धनगरां मेळूनात, ते सगळे मेन डिपेंडंट आसा ते एग्रीकल्चर डिपेंड आसा, म्हणजे जल जंगल जमीन हाचेर डिपेंडंट आसात. आनी ताका लागून तांकां आपले उदरनिर्वाह करपा खातीर जमीन ही सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आसा. तर आज जे इंडियन कॉन्स्टिट्युशन, जे भारताचे कॉन्स्टिट्युशन कितें सांगतात की हे जे आदिवासी जे आसा ते मूळ ओरिजिनल इंडियन्स आसात आनी तांकां जे 5th आनी 6th शेड्युला प्रमाणे एक इंडिजिनस रायट्स दिल्ले आसात ते सरकारान प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा. म्हणजे तांचे हेल्थ, एज्युकेशन, सॅनिटेशन, हावजींग आनी ज्यांचे एम्प्लॉयमेंट्स हे ताणें पळोवपाची गरज आसा. पूण हे सगळे धाऱ्यार मारून आज सगळे प्रचंड प्रमाणात युथ्स आमचे अनएम्प्लॉयड जाल्ले आसात, एज्युकेशन घेवन अनएम्प्लॉयमेंट जाल्ले आसा. आनी ताका लागून आमच्यो जमनी होच आमचो सोर्स जाल्लो आसा. त्या लागून आमचे युथ जे आसा ते आपल्यो जमनी प्रोटेक्ट करपा खातीर वेळोवेळी झगडटात. कित्याक तर हे सरकार जे आसा एट प्रेझेंट, हे सरकारान कितें केल्लें आसा, मोठे मोठे बीग शेक्स आसा तांकां कितें केल्लें आसा, तांकां एश्युरन्स दिल्लें आसा की तुमकां आमकां मोठो प्रोजेक्ट घालपाक आमी जमनी अवेलेबल करता म्हणून. आनी ह्यो जमनी सरकारा कडेन नाशिल्ल्या कारणान ह्यो सगळ्यो चडश्यो आदिवासी कडेन आसात आनी त्यो जमनी सरकाराक खावपाक जाय म्हणून ह्यो ना तो तंत्राचो वापर करून कायद्यान बदल करून हे जमनी खावपाक सोदतात आनी ह्यो जमनी ग्रॅब करून ते बिल्डर्स किंवा ते आमचे जे नवे नवे जे कोण हे येतात इंडस्ट्री दिवपाक सोदतात आनी आमचे लोक ताका विरोध करतात. आतां हो मेजर इश्यू आसा की लँड आनी एनवायरमेंट. एनवायरमेंट हे कोणें, सरकाराय जबाबदारी आसतात आनी आदिवासी म्हणून आमची फर्स्ट प्रायोरिटी उरता की आमी जे कल्टिवेशन करतात, आमी जी जमीन राखतात तेच एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करतात. म्हणजे आमकां फर्स्ट प्रायोरिटी उरपाक जाय आशिल्ली की हे जे आदिवासी जे करतात तांकां आमी प्रोटेक्शन दिवपाक सोडून हे जे सरकार आज पर्यंत ह्या भायले बिल्डर्स आनी जे मोठे मोठे इंडस्ट्रियलिस्ट आसतात तांकां प्रोटेक्ट करतात. सो हो जो एटॅक जाल्लो आसा तो ह्या जमनीच्या इश्यू खातीर आनी ह्या हेंच्या अस्तित्वा खातीर. तर आज जो कितें इन्सिडंट जाल्लो आसा त्याचे विशयी हांव एक थोडक्यात आमचो एडवोकेट पालकर आसा तांकां विनंती करता ताणें फुडलें ब्रीफ करपाचें. काल तुम्ही पळयलें आसतलें की हाव डेडली अटॅक वॉज. आनी हो अटॅक इट इज नॉट जस्ट एन अटॅक, इट वॉज अ प्री प्लॅन. इफ यू सी फ्रॉम द बिगिनींग, तुम्ही ताचे तो क्लिप पळयत सोशल मिडियाचेर पळयलें आसतलें, यू विल सी इट इज नॉट अ अटॅक बाय देम दोज वर द 6 people. दिस इज एन अटॅक मेड थ्रू देम, म्हणजे तांकां यूज केलो थंयसर. आनी दिस इज एविडेंट ऑन द रिकॉर्ड. तुम्ही तर तो व्हिडिओ पळयत जाल्यार पयलें कितें दाखयता ते येता, रामान धरता आनी ताका मारता. इतल्या पासून दिसता आमकां कडेन खंय तरी रायवली आसूं शकता म्हणून. पूण ताच्या उपरांत तुमी ताचो भाग पळयत, ताच्या उपरांत जर भाग पळयत जाल्यार तुमकां कळटा की इमिजिएटली ते व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करता, एक थंयसर फोटो मारता, व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करता आनीक तो कोणा तरी धाडपाक पळयता. सो इतलें डेरिंग घेवन म्हणजे हाच्या फाटल्यान कोण तरी व्हडली शक्ती आसा हें दाखोवन दिता आनी ते डे लायट करतात. एनदर थिंग असले तर ताचे रामाचे कितें पर्सनल एनिमिटी हाच्या कडेन असले म्हाका तरी कांय दिसना. एनदर थिंग
ते तर अशें आसलें ओपन आपले मास्क घालनासतना येवचनासले, इवन मास्क तरी घालतले आसले. सो दे हॅव सो मच डेअरिंग टू डू इट. आनी कित्याक लागून केला, देर इज अ समबडी गॉडमॅन बिहायंड दॅट. आतां तुमी पळयत जाल्यार आनी इमिजिएटली आफ्टर दॅट म्हाका इतलें वायट दिसता सांगपाक की पुलीस आय एम मेकिंग ए चार्ज अगेन्स्ट द पुलीस नाव. Police has started destruction the evidence on the right on the spot. As per now new BNS कितें आसता जेन्ना जेन्ना आयवो तो येता, आतां पयलें तुमी पयला 2 काय 3 कॉन्स्टेबल आसले पयलीं आयले तेन्ना, ताका इवन GMC व्हरच्या पयले पासून 2 काय 3 कॉन्स्टेबल आसले. त्या कॉन्स्टेबलान कोण तो रावलदार कोण आसलो ताणें एकूय जर एविडन्स आसा ताका टच करून दिवंक नासलो. ताणें मुद्दम पळय काडून पळयात, ताणें सगळे एविडन्स वायरी आनी कितें आसले पळय ते पडलेले ते आयवन हातान काडून काडले सायडीक दवरले. दिस इज द टेम्परिंग ऑफ द एविडन्स. आनी हे कित्याक लागून केलें तुमी जाणा, दिस आर द सर्कमस्टन्स एविडन्स. आनी हे सर्कमस्टन्स एविडन्स कोर्टान प्रूव करूं बाबा ह्या वायरीन ताका मारले म्हणून. आज ते वायरीचेर आसलाय फिंगरप्रिंट्स कोणाची येतली, दॅट हॅज बीन ऑलरेडी गॉन. करेक्ट. ते आयवोची ते तो पुलीस आले त्याची ती प्रिजर्व करून बाबा रे हेका तुमी हात लावं नाका, रामाक काडान व्हरा तातूंत GMC. दीस शुड हॅव बीन डन. पूण ताच्यानी कितें केलें, ताका व्हरोंक दिलें आनी ताचेर तशें कितें आसलें तें पुंजयलें आनी थंय दवरलें. दिस इज गोइंग टू बी डेंजरस. दिस इज गोइंग टू बी अ डिस्ट्रक्शन ऑफ एविडन्स. आनी हें थंयच्यान म्हाका स्टार्ट जालें म्हणून तुका म्हणटा मे बी दिस इज इन कानायमेन सुद्दां पुलिसांक पयलीं खबर आसली जावंक शकता. कित्याक यू सी दॅट. आनी आतांचें कितें आसा, आतां एज पर न्यू BNS एवरी पंचायत तुमी करता न्ही, इट शूड बी व्हिडिओ रिकॉर्डिंग. हांवें कांय तें पळोवंक ना. क्लियर प्रोविजन आसा, इट शूड बी पंचायत कितें करता व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करपाक जाय म्हणून. हांगासर कितें केलें, तो कोण तरी पुलीस येता आनी तेच काडटा आनी सायडीक दवरता. सो फाल्यां सकाळीं फिंगरप्रिंट्स तेच्या एक्युजनचे येवचे ना, हाचे येतले. सो दॅट मीन्स दीस वील अमाउंट टू डिस्ट्रक्शन ऑफ एविडन्स. वन पार्ट. नाव तुमी सेकंड पार्ट तातूंत. नाव इफ यू सी व्हिडिओन कळटा कोण कोणाक मारता पळय ते 6 जाण तुमी पयले आसतले. सो त्या 6 जाणांतले क्लियरली कळटा कोण ते, आमी ताका आयडेंटिफाय केले. सो तातूंतले 5 जाणां धरता. तातूंतले आय एम टेलिंग नाव तातूंतले 2 जाण ताका हांव वळखता. आनी आयज गोंयकारांक सांगपाची गरज ना, हे 2 जाण आसा ते कोणाच्या अंडर काम करता पळय ते. आनी तो कोणाच्या अंडर काम करता सगळे लोक जाणा. हे 2 जाण जे मेन आसा तातूंत ताका अरेस्ट केला. तातूंतले हांव 5 जाणांतले 2 जाण सारके वळखता. ते खंयच्या जे कोणाच्या अंडर काम करता पळय ते. आनी दीस 2 पीपल आर इनवॉल्व. हे 2 जाण जे एक्यूज आसा ते इनवॉल्व. इवन आमचे सांत आंद्रेन सांताक्रुजान स्पेशली हांव सांगता की हप्तो घेवपाचे हे दीज आर द पीपल हू आर यूज. आनी हांव तूं सांगता हे भुरगे आसा ते हेची मिस्टेक ना. एका थंयसर लाचार करून दवरले फकत कितें पोटाक घालपाक आनी नाजाल्यार रातचे ड्रग्स आनी हें तें पिवपाक लागून. कित्याक एका ते यूज करता. हांच्या फाटल्यान मास्टर मायंड आसा. आमचे मेन डिमांड आसा आयज की आतां DGPन हें केलो प्रेस मिस म्हटलें कितें आनी CMान म्हटलें वी आर गोइंग टू अरेस्ट द 6th one इमिजिएटली म्हणून. हांव सांगता CM इवन DGPक सांगता वी डोंट वॉन्ट द 6th one. वी नो हू इज इट. वी वॉन्ट हू इज द मेन कल्प्रिट हू ब्रॉट देम हू यूज देम दिस ऑल दिस 6. आमकां तें जाय. आनी जो पर्यंत तो आमकां मेळना आमकां सवाची गरजूच ना. आमी जाणा सव कोण पळय तो सवाचे कोण तो आमी सगळे जाणा. सो आमकां ह्या 6 जाणांक कोणी यूज केला ते तो आमकां मेन जाय. आनी तो यूज केला तो आज तुमी तो हेजेर पळयत सोशल मिडियाचेर पळयत ते कोणाक काम करता ते ओपन पब्लिकेन आसा. आनी तो मनीस जो मनीस हेच्या अंडर हे सगळे काम करता गँग जे काम करता गँग म्हणून तो मनीस खंयच्या मिनिस्टराचे फॅमिलीचो PA आसा आनी पर्सनल सेक्युरिटी आसा तेवूय सगळ्या लोकांक आसा. आनी हे मनीस ते थोडी थंयसरलीच आमी ओपन चार्ज करताय. सो हेका लागून आमकां आमचो मेन डिमांड आसा तो वी डोंट वॉन्ट वी आर नॉट इंटरेस्टेड इन वेदर यू हॅरेस अ 6 or no. वी वॉन्ट द मेन कल्प्रिट हू इज बिहायंड दिस अटॅक. हाका तांचे हांव तुका सांगता त्या रामाचे आनी ह्या 6 जाणांचे कांयच दुस्मानकाय ना. दुस्मानकाय बोललीच आतां आमच्या रामजीन सांगला एक लँडाचे इशू नाजाल्यार आनी कसले इशू. सो दुस्मानकाय ही जावन आसा. सो ताका लागून तांकां यूज केला हेका लागून तुमी तेवूय आयकलें आसतलें
कोणूय तर ऑन द स्पॉट कितें तो इन्सिडेंट जालो झगडी जाली जाल्यार कोण शेण घेवन येना पोतयेन घालून. सो दीस इज ऑल प्री प्लॅन्ड आनी प्री प्लॅन्ड इट इज प्री प्लॅन्ड समवेर एल्स आनी त्या उपरांत हो एक्झिक्यूट केल्या. आनी शेण घेवन तांणी तातूंत लेवय की तूं गोंया राखतलो तूं कितें राखना जाल्यार समथींग दिस वर्ड्स आर यूज. सो ताका लागून वी कंडेम दीस एंड वी वॉन्ट द पर्सन हू इज द मेन बिहायंड दीस. आनी आमी एज ऑन डेट जाणा कोण मेन आसा पळय इवन आमी जाणा खंयचे मिनिस्टरची फॅमिली ती डोंट टेल आनी गरज पडल्यार आयज आमी वॉर्निंग दिता वी गाकवीड हॅव अ कॅपेसिटी की आमी जरी तर आमकां ते जाय तसो तो न्याय मेळना आमकां तो कोण मे बी वी वील ड्यू द डेडलायन तो पर्यंत मेळना जाल्यार आमी गाकवीडाची आख्ख्या गोंया वयर आमची फॅमिली आसा. वी वोंट मायंड ह्या एक्युजांक ताच्या घरा कडेन वचून बसपाक हजरांनी लोक वचून घरा कडेन बसोवंक शकता इतली आमचे कडेन कापुस्ता गाकुते कडेन वी हॅव ऑल ओवर आमच्या आख्ख्या गोंयान आमची फॅमिली आसा. सो दॅट टू प्रेशरायज देम सपोज तो पुलीस आमकां तुका कोण पळय ते दाखयना न्ही टू प्रेशरायज देम आमी तेंची फॅमिली यूज करतले. वी आर गोइंग टू गो टू देअर फॅमिलीज आमी टू डिमांडींग द जस्टीस आनी तेंच्या कडल्यान काडपाक बाबा तुमकां कोणी यूज केला पळय ते. सो ताका लागून आयज आमी प्रेस ब्रिफींग आमचें मेन तें आसलें की वॉट वील बी आवर फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन. सो गोवोरमेंटाक आमी स्ट्रेट वॉर्निंग दिता वी वॉन्ट टू नो हू इज दॅट मेन कल्प्रीट हू इज बिहायंड दीस. आनी सेकंडली आनी तो पळय तुमी जाणा आसतले हू इज मिनिस्टर इनवॉल्व हू इज द मिनिस्टर एंड हिज फॅमिली इनवॉल्व आनी त्या मिनिस्टराक सांगता ती फॅमिली बी सांगता तुजी एसेट तुजे बंगले आमच्या बिचाचेर आसात तुज्या बंगल्याक फोडपाक आमकां एक रात नाका. दीस आय एम गिविंग ही वॉर्निंग एक रात नाका म्हाका तेजे बंगले फोडपाक आमकां. आय नो आमी वोगी रावले आमचे कडेन इवन इल्लिगली सगळे डॉक्युमेंट आसा पूण वोगी रावले आमी तशें केन्नाच करून येवना. सो वी हॅव ऑल द डॉक्युमेंट्स आनी तो खंयसर रावता कितें आमकां सगळें खबर आसा ते फॅमिलीची. सेकंडली एट द सेम टायम वी हॅव म्हणटलें कितें वी जस्ट केम टू सपोर्ट रामा इट्स नॉट दॅट. We also want to know from the government, police should thoroughly investigate the reason behind this attack. अशें न्हू जस्ट रामाक मारलो म्हणून आयल्या म्हणून. We also want to know what is the reason behind this. These are two main demands we wanted. That's the reason the Gakwid came today to give a press saying that. So this will be our future course of action. We don't want the third 6% marriage केलं म्हणून वगैरे रावचो ना. It's sending clear message. तुम्ही 100 तर अरेस्ट केलो आम्ही तरी वगैरे रावचो ना. We want the main culprit. We want to please expose the main culprit who is behind this. But this is not an attack by those 6%. तांकां यूज केले. सो ताका लागून आमकां कोणी यूज केला तो जाय आनी तो यूज केला तो खंयचे मिनिस्टरची फॅमिलीक हांवें सांगलें सेक्युरिटी म्हणून काम करता ताजो PA आसा तें आमकां कळपाक जाय. सो दॅट एवरीथींग कम बिफोर द पब्लीक. हो एक आनी सेकंडली इन्वेस्टिगेट प्रॉपरली वाय दीस इन्सिडंट हॅपन सो दॅट आमकां सो वी ऑल्सो एंड यू ऑल्सो शूड नो दिस इन्सिडंट हॅपन बिकॉज ऑफ दीस रिजन. थँक्यू. जर तुम्ही ते एट्रॉसिटी एक्ट लावपाक I'll tell you, as far as atrocity act is concerned, first of all, सांगपाक म्हळ्यार लज दिसता फ्रॉम मे ऑनवर्ड्स हो आमचो रिटायर्ड जावन गेल्लो कमिशनर आज पासून ना तितलेंच न्हू आतां कितले म्हयने जाले जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर करेक्ट 4 म्हयने जाले. सो हें थंयसर एक डिपार्टमेंट हँडिकॅप करून दवरलें आसा सो दॅट ST कितें तर जालें जाल्यार ताका थंय वचून कंप्लेन करूंक आयज कोणूच ना थंयसर ही व्हडली वर्षी जाल्यार काय फायदो नासलो वर्षे जाल्यार कांय फायदो नासलो पूण कितें जालें इतलो कंप्लेन कांय जायनासलें कित्याक मेन कांय कितें जायनासलें देर आर नो रूल्स फ्रेम टू दॅट एक्ट. दिसलो तर थंयसर बसले न्हू चेअरपर्सन तिका सदांच सांगलें पयले रूल्स करा म्हणून. आतां रूल्स केले बोवाड मारता म्हणून इन फेब्रुवारी ती नोटिफिकेशन काडलें 5 मेंबर कमिटी अपॉयंट केलें आनी पर्पजली म्हाकाय तरी कमिटी मेंबरान घातली आनी 5 जाणां कमिटी मेंबर एकठांय करून हांवें पर्सनली रूल्स घातले ताका दिले. रूल्स एसेंब्लीन घालूंक जाय जावच्या पयलीं घालूंक जाय म्हणून जावच्या पयलेच काडून दिले एप्रील सॉरी फेब्रुवारी पूण चुकून पासून ते रूल्स आज पासून पास करूंक. सो दीस इज जस्ट देरफोर दे डोंट वॉन्ट STचे इश्यू सॉल्व करपाक लागून दे जस्ट वॉन्ट टू ड्रॅग इट फॉर पॉलिटिकल मायलेज. सो ताका लागून तेणी सांगलें पयलीं दीज आर द रिजन. हांव म्हणटा सेक्शन तुमी डिमांड करनाका म्हणटा गव्हर्मेंटाक. सी वॉट हॅपन सी एज फार एज तुजें तूं अंडर द एट्रॉसिटीज एक्ट
the question is, there are several judgments of the Supreme Court also. Question is whether he is attacked because he is ST or he is humiliated because he is ST. So then those those sections are applicable. So we'll have to wait. जातीवादीसून ताका तो हे केला जाल्यार डेफिनेटली हांवें आज सकाळी वचून हांवें सेक्शनाक घेतले. देर इज एट्रोसिटीज एक्टाचे कांय लायन ना. आय वॉज कॉलिंग हे पळय असले लेगून जालें लॉ एंड ऑर्डर. आय वॉज कॉलिंग 11 o'clock हांव फोन मारूंक लागलोलो पुलिशेक म्हाका सेक्शन दी म्हणून. लास्टाक एक अनबिलेबल देर इज अ सेईंग दॅट I was 3 फावट फोन केलो, 3 फावट डिस्कस केलो. सांगून कितें आमी दिवंक शकना, आमी दिवंक शकना. इतले पळय एडवोकेट जावन ते दिवंक शकना. आनी म्हाका एकलो मागीर येस आयन म्हाका फोन मारलो. दोतोर म्हणलो वाय नाका, काम टुमोरो एंड टेक इट. देर आर इंस्ट्रक्शन नॉट टू गीव. सकाळी हांव 9 वचून एक्शन. तुमी म्हणटा पुलिसांचेर प्रेशर आहा. There is a pressure. That's what I'm saying. I'm giving the this thing outline of it. I'm giving. So इतले तुमकां खबर आहा पुलिसांचेर प्रेशर आहा म्हणून तुमकां दिसता ते पुलीस तेवूय जाणा कोणी गेले पळय ते कन्क्लुजनाक पावतले दिसता तुमकां. This is what conclusion नाका म्हणून they immediately started destroying the evidence. सर एक क्वेश्चन की जे आता हाजे फुडें 1-2 मिनटां जोजेफ एडवोकेट जोजेफ वाज तुमकां दोन मिनटां हय. आतां गोविंद शिरोडकर आमचो वाकविदाचो अध्यक्ष गोविंद शिरोडकर. काल जो रामाचेर अटॅक जालो आनी तो कशे तरेन जाला तेचे सगळे विज्युअल्स हांगासर आसा ते आमच्या सगळ्यांनी पळयल्ले आसा. आता सरान सांगला त्या प्रमाणे तुमकां सगळे क्लियर जाला की इट वॉज अ प्लॅन असॉल्ट. हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की हेजे हितून जे कल्प्रिंट जे आसा हेजो परतून जे उल्लेख करता की हितून एक मिनिस्टर आसा तो इन्वॉल्व आसा आणि तेजे जे गँग जे आसा ह्या मिनिस्टराक हे दिवपी कितें दिवपी सपोर्ट दिवपी तेजी सगळे हांगासरली जे हे आसा कारस्थानां आसा जी कितें करता तो तेका प्रोटेक्ट करपा खातीर ह्या मिनिस्टरांक जे गुंड आसा ते पोसून दवरलेले आसा. हांव आमच्या समस्त गोंयकारांक एक मातशी एक जाणीव करून दिवपाक सोदतां की आयज गोंयांत जे कितें चल्लेलें आसा ते कोणाच्या बाबतीन आसा. अरे सगळे आमच्या एसटीचेर मरे हे सगळे एसटीक तुम्ही टार्गेट करता. आम्ही सकाळी सांगला की आमचे मुख्यमंत्री आसात त्यांनी स्वतः विचार करतो की तेका अशा प्रकारचे अशा गुंडाइजम असलेले ऍडमिनिस्ट्रेशन अभिप्रेत आसा. तुमकां याद करून दिता ही आता रामाच्या बाबतीन जाले. हांव 2018 पासून हो जो मनीस आसा हो मिनिस्टर आसा तेजे कडेन कन्फ्रंट करीत आसा. कित्याक लागून अशाच जाग्याक लागून आमच्या चिमलाच्या आयटी पार्कापासून ते सुरुवात झाले. जेन्ना आमी आयटी पार्काक विरोध करपाक लागले तेन्ना यांच्यानी कितें केलें सांग पळय. अशाच आमच्या भुरग्यांक गुंड घालून धमकी दिवपाक मारले. सो हो कितें आसा भंय घालपाचो दहशत निर्माण करपाचो एक प्रकार आसा. जाय जाल्यार काल जे कितें आमी सगळे पळयला विज्युअल्स ते फातर तेजेर घालून ताका जितो मारून वचोंक शकताले. पूण कितें दिता ते वॉर्निंग दिता
आता फक्त तुका इतकेच केला, दुसऱ्याला जर तू परतो आमच्या वाटेक तर येत तू काबार जातलो, काबार जातलो. हे मुख्यमंत्र्याक दिसना. आता आमचे बाळे दोगजाण गेले, तो निलेश गांवकर ताका मारलो, आमच्यान मारले. हा माझ्या गोंयच्या समस्त एसटी बांधवांक सांगूंक सोदता. तशेंच आमचे नीज गोंयकार जे आसा आयज सकाळपासून पळयता, आमचो गोंयचो सगळो समाज जो आसा सकाळपासून एकठांय जालो. कितें जाता मरे, हे असले जे गुंड आसा न्हू, भस्मासूर जे आसा न्हू, हे आमी लोक तयार करता. कशा तयार करता? काल पळयला तुम्ही, काल सगळं हे कितें ती सगळी शोभा चल्लेली, ताका मारता आणि लोक कितें पळयता. हा, जस्ट स्पेक्टेटर्स आसा, स्पेक्टेटर्स. जर तर 5-6 जाण आसा, इवन तो सोयरू आसलो, सोयरून सुद्धा एक फातर उकलून जर तेजेर मारपाक सुरवात जर करता, बाकीचे आसा ते सुरू करतले आसले. हे हांव सोयरूक सांगूंक सोदता. कितें केलें? तुका चाकू दाखयलो, भियेलो ना. जावपाक जाय, कन्फ्रंट जावपाक जाय. आता दोतोरान सांगला त्या प्रमाणे तुमचो नेक्सस खंय खंय आसा आणि आमच्या ट्रायबला मध्ये आसा. हांव विचारूंक सोदता होम मिनिस्टराक की आमी आता कितें नेपाल करपाचें? सांगा. आमी उठोवपाक शकता आमच्या गोंयच्या सगळ्या आदिवासींक. तुम्ही म्हणटले वकील कितें? हा, कायदो मरे, तेच्यानी कायदो हातीन घातला मरे. आणि आता कितें कितें हातीन काकड्यां घातला तुम्ही? हय, कित्याक? आमकां दोतोरान सांगला त्या प्रमाणे सवायची आमकां गरज ना. आता वळखता आमी कोण तो, त्या गँगान कितके आसा ते आमी वळखता. बट हू इज द मेन कल्प्रिट? मेन कल्प्रिट कोण तो आड? आणि त्या इतक्यान न्ही मेन कल्प्रिटाच्या फाटल्यान कळ्ळें न्ही, तो कोण मिनिस्टर, तेजें नाव सांग. जाल्यार हांगासर जे ज्या सरकाराचे, भाजप सरकाराचे सुशासन चल्ला अशें हांव म्हणूंक शकतलो. तर आता जर तर याचें नाव आमकां कळना, येता त्या 3-4 दिसांनी हांगासर गोंयान रान माजतले. आणि जो आमी उलो मारतले मागीर म्हणनाका की आदिवासींनी पूल जसो हाडयल्लो तसले आंदोलन केले, बाळी सारखे आंदोलन केले म्हणून. हय, या डेमोक्रेसीन आमकां तो अधिकार आसा, आमी करूंक शकता तशें. तर हांगासरलें एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा, हांगासरलें सरकार जें आसा, तेणी आमकां उत्तर दिवचें पडटलें, जबाब दिवचो पडटलो की तुम्ही हेज्यान फुडें असल्या गुंडागिरी करतले काय ना, ते आमकां सांगा. तर इतकें सांगून हांव सरकाराकडे मागता की या आदिवासीचो तुम्ही अंत पळोवं नाका. फक्त रामाचेर अटॅक न्ही, आमच्या समस्त गोंयकारांचे जे आमचे गोंयकार आसा, हांव फक्त एसटी म्हणिना, सगळ्या आमच्या गोंयकाराचेर नीज गोंयकाराचेर अटॅक आसा. हे मुख्यमंत्र्यान लक्षात दवरचें. सर म्हाका एक सांगा, आमच्या पळय न्हू जोसेफ पयलीं मागीर सोंपय रे, ताका उलोवनी मागीर तूं स्पीक न्ही. जोसेफ मातसो फुडें मातसो काल जे अटॅक जाले आमच्या भावाचे, रामान काणकोणकराचे, आमच्या एसटीच्या लिडराचे, हे गोंयभर एसटीकूच न्हू आख्खे गोंयकारांक दुखले, आख्खे गोंयकारांक दिसून येयलें. आनी खरेंच दिसपाचें सारकें जे चित्र आसा की ह्या सरकाराक
लॉ एंड ऑर्डराचें पडोंक ना. This government has failed to give protection to best ते आम आदमी पळय आमचो तेका यांची सेक्युरिटी मेळना, भयेन पडलेले आहा. आज आपले फॅमिलीक घेवन पासून भायर सरपाक एक सरपंच पंचाक भंय पडलेली आसा. कित्याक सरकाराचेर विश्वास ना. द टोटल एडमिनिस्ट्रेशन हॅज बीन कोलॅप्स्ड. जे काल कितें घडलें तें घडपाक नाका आशिल्लें. कसलोय तर तेजो डिफिकल्टी आसा, वो कसलेच तेजी अडचण आसा, वो कसलेच तेंचे केस्तांव आसा तें बरे भाशेन पालोवपाक जातालें, ओ म्हूण कायद्याचेर तें करपाक जातालें, पूण तें करूंक ना. हें घडोवन येयल्लें आसा पळय तें कोणायचो तरी हेजेर फाटल्यान हात आसा. आनी हो हात जो आसा तो एकदम मजबूत हात आसा, जो पॉवरफूल हात आसा. आनी ह्या जे पळय 6 जाणांक पळय एंगेज केले हे अटॅक करपाक, दिस इज एन हायर्ड. जे लोक जे पादिसेर लोक आसात, जे पोटाच्या पासत लोक असले हे तरणाटे भुरगे पळय आसात, ते पोटाच्या पासत कितेंय करपाक शकता. आनी म्हणूनच त्याचो फायदो घेतलेलो आसा. आज तर ह्या भुरग्यांक पेड्डेर केल्ला, आज तर ह्या भुरग्यांक असले मोळाचेर हाडला जाल्यार एक पॉलिटिशियनाचो तितून हात आसपाक शकता, ना जाल्यार एक पावरफूल मनशाचो तितून हात आसपाक शकता, ना जाल्यार आपल्या जो स्वताचो फायदो करपाचो, फायदोच चिंतपाचो त्या मनशाचो हितून हात आसपाक शकता. हांव कंडेम करता जे कितें काल घडलां तें रॉंग आसा. आनी हाजेर सरकारान ताबडतोब पावल मारपाची गरज आसा. ताबडतोब अरेस्ट केलेंच म्हूण जायना, तेजें सारकें इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी इन्व्हेस्टिगेशन जायन जे पळय अन्याय तेका मेळपाक जाय रामाक आनी रामाच्या फॅमिलीक, तेच बरोबर जे एसटीची कम्युनिटी आसा तांकां आनी प्रत्येक गोंयकाराक हेजेर जस्टीस मेळपाची गरज आसा. सो म्हणूनच हांव चड उलयना, तुमी सगळे पळयल्ले आसा, आमचे लिडर आसा ते उलयल्ले आसा, तेंच्यांनी सगळे सांगलेले आसा. पूण आज एकूच हांव ह्या सरकाराक सांगूंक शकता की एक सादोसो पंच पासून आपले लिडरशीप त्या गांवांत दिवपाक भियेता आनी भंय तेजेर पडलेले आसा. कित्याक असली गुंडागिरी जातली गांवांत, गांवचो डेव्हलपमेंट जावपाचो ना, गांवचो विकास जावपाचो ना. आमी झगडोंकूच उरतले आनी आमी जे पळय मुखार की पावल मारता, विकासाचें पावल मारता, त्या भुरग्यांक मार्गदर्शन अशें जातलें की आमी फुडें सरच्यान नंबोळी पडटली. आनी हें जें काल कितें घडलां तें फकत मार घालून न्हू आनी त्या मरण हाडपाचें हेका न्हू, हें आमकां एक भंय घालपाची. एसटी कम्युनिटीचे जे लिडर आसा ते फुडें सरता, ते फुडें सरचे न्हू. आनी जेंचे पळय सरकाराचेर रॉंग डुईंग जाता, जे लोक पावरान आसा ते रॉंग करता, हे लोकांच्या संस्काराक हाडपाक आमचें तोंड बंद करपा खातीर असले एक गुन्हे घडटा. हे ताबडतोब बंद जावपाक जाय आनी सरकारा कडेन म्हजी मागणी आसा हेजेर बरी भाशेन कारवाई करून जस्टीस दिवपाक जाय.